पावलार पाऊल मारून वाटू चलूया देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याक या पावलार पाऊल पावलार पाऊल मारून वाटू चलूया देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याक या जेरुसाले शार देवा वस्तीचे ताकाच आमी थंय मेळून वचपाचे जेरुसाले शार देवा वस्तीचे ताकाच आमी थंय मेळून वचपाचे पावलार पाऊल पावलार पाऊल मारून वाटू चलूया देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याक या पावलार पाऊल पावलार पाऊल मारून वाटू चलूया देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याक या बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबी आसूं तुमचे सोबे आसूं मोगाच्या भाव भयणांनो आयच्या नोवेनाचो विशय तुजो भाव खूंय आसा दुसऱ्यांची निगा घेवंक उलो देवान आपली रोसणी सोवें सदांच मोग आनी हुस्को दाखयलो बापूय कसो आपले पोरचेची आपुरबायेन निगा घेतली पातका वरवीं पडलोल्या मनशा कुलाक परतून उबारूंक बापान आपल्या एकल्याच पुताक आमचे सोडमणे खातीर त्याग केलो पवित्र फुरीस जावन आसा त्याच बापाच्या मोगाची खुणा आयच्या काळार जोगणीं झुजां भेदभाव आनी आपसुवार्थीपण आमकां पळोवंक मेळटा एकाच बापाची आमी मोगाची भुरगीं आनी एकाच कुटुंबाची आमी भाव भयणां म्हूण मानून घेवंक परिशोधीक जिवीत आमी जियोंक एकामेकाची मोगान निगा घेवंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया मोगाळ बाबा भयणीनो किरीत भाशेन आयचो विशय आमकां दुसऱ्यांची निगा घेवंक उलो करता तुजो भाव खंय आसा हो आमकां देवाचो उलो आज किरीत भाशेन ह्या आयच्या विशयाचेर आमी ह्या सेवा धर्मान वांटो घेता तेन्ना आमकां आमचो जबाब देवाक कितें काय म्हूण हाचेर आमचें मन लावया आमच्या काळजान हो प्रश्न बाळगून दवरया आनी किरीत भाशेन ह्या वेळार ही पवित्र रितीन फावो ती परी वांटो घेवंक जितले पावटी आमचो जबाब देवाच्या ह्या प्रश्नांक आमी दिवंक चुकल्या फावो ते परी तसल्या आनी हेर आमचे पातकांची ओळख धरून दूख धरून देवा बापाक उलो मारून म्हणुया हांव पातकी सर पोतवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा पयणीनो म्हजो ज्ञाव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत घेवन सुदां संकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा पयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात मन प्रार्थून मागता सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमीन सोम्या
भावा भयणीनो ह्या वेळार तुमच्यो गरजो तुमची इंतेसांवां जें कितें तुमी मागूंक सोदतात तें देवा बापाची यादीन करात. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, पोडलेल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनी जावन उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी हिणपण भोगची म्हूण ओगणीत जाणवाईन आनी मोगान तुवें थारायली. हो गोट ओळखून तुजो प्रेमीत मोग आमी वाकाणटा आनी ह्या संवसारांत आमकां खुरसार मेल्ल्या जेजुताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजे सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्याच आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. आदावान आपले बायल इवे कोडेन कुडीचो एकवट केलो. ती कुर्बेस जाली आनी केनाक जल्म दिलो. म्हणून सोरेस्पोराच्या आदारान म्हाका एक दादलो भुरगो मेलो. त्या उपरांत तिणें आबेलाक केनाच्या भावाक जल्म दिलो. आबेल मेंढरां राखतालो आनी केन शेतकामत करतालो. कांय वर्सां उपरांत केनान जमनीचें उत्पन्न सोरेस्पोराक भेटयलें आनी आबेलान भेटयलीं आपली हिनांतलीं मालगोडी मेंढरां आनी तांची चोरप. सोरेस्पोराक आबेल आनी ताची भेटवणी मानवली, पूण केन आनी ताची भेटवणी ताका मानोंक नात. देखून केन एकदमूच रागान बोल्लो आनी ताचे मुखामोर सगळेंच बदल्लें. तेन्ना सोरेस्पोरान केनाक म्हणलें, कित्याक म्हूण तूं रागान बोल्लाय आनी तुजें मुखामोर बदल्लें? तुवें बरें केल्लें जाल्यार तूं मानवचो नासलोय, पूण वायट कशी जाल्यार एका मनजाती भाशेन तुका गिरासूंक पातोक तुज्या दाराशी लिपून रावचें ना, पूण तुवें ताका दोमूंक जाय. केन आपल्या भावा आबेलाक म्हणलें, आमी भायर शेतांत वचुया. आनी एकदां शेतांत पावतोच केनान आपल्या भावा आबेलाक जिवेशी मारलो. तेन्ना सोरेस्पोरान केनाक विचारलें, तुजो भाव आबेल खंय आसा? ताणें जबाब दिवन म्हणलें, हांव नकलो. हांवें म्हज्या भावाचो राखणो कितें? सोरेस्पोरान म्हणलें, तुवें कितें म्हूण केलें? जमनीत तावन तुज्या भावाचें रगत म्हाका उलो मारता. आतां तुजे शिराप पडूं आनी ज्या शेतान तुज्या हातांतलें तुज्या भावाचें रगत घेवंक तोंड उगडलें, त्या शेतांतलो तूं भायर पडूं. तूं जमीन कामायज करतलोय, पूण ती तुका फळ दिवची ना. प्रितुमेर तूं पापोल आनी परदेशी कसो भोंवतलोय. केनान सोरेस्पोराक म्हणलें, सोसूंक जायना तसली म्हजी कास्त. पोले, आज हे जमनी वयले तुवें म्हाका दांडयलोय आनी तुजे मुखावेलो हांवें लिपूंक जाय. एक पापोल आनी परदेशी कसो हांवें भोंवचें पडलें आनी म्हाका वाटेर मेळटा तितली म्हाका जिवेशी मारूंक येतली. सोरेस्पोरान म्हणलें, ना, अशें घडचें ना. कोणूय केनाक जिवेशी मारीत ताका 7 पावटी अदीक कास पडटली. अशें कोणूय केनाक जिवेशी मारूंक आयल्यार तांणी ताका मारूंक जावं. सोरेस्पोरान केनाचेर एक शिक्को मारलो. आदावान आनीक एकदां आपले बायले कोडेन कुडी एकवट केलो आनी तिणें एका पुताक जल्म दिलो. सेठ म्हूण
सेठ म्हूण तिणें ताका नांव दिलें कित्याक तिणें मोडलें केनान आबेलाक मारलो देखून ताचे सुवातेर देवान म्हाका आनी एक भुरगें दिलें देवाचें उतर हें ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो दिनवासनीचो योद देवाक भेटोय सगळीं म्हणुया दिनवासनीचो योद देवाक भेटोय ओदोती तावन ओस्तोमेंत पोरयान सोगता सर्वांचो देव सोरेस्पोर उलयता प्रितोमेचे मनशाक तो जोमून हाडटा तुज्या योजनांनी कसली चूक म्हाका मेलो ना तुजी होंबी सदांच आसात म्हजे मुखार जबाब दिनवासनीचो योद देवाक भेटोय म्हज्यो आज्ञा उच्चारूंक तुका कशें पुटवता आनी परत परत म्हजो कोरार तुज्या ओंठांचेर कित्याक आनी म्हजीं उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय जबाब दिनवासनीचो योद देवाक भेटोय सुस्त बसून तुज्या भावाक तूं करताय तुज्या आवयची पुताचेर बोंगलाटां घालताय असली तुजी कर्तुबां आनी हांव उगो रावचो तुजे सारको म्हाका करूंक सोदताय जबाब दिनवासनीचो योद देवाक भेटोय शुभोतमांक सगळीं उबी रावया Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. जेजू म्हणटा वाट सोद जिवीत हांवूच कोणूच बापाशी वचना बोगोर मोजे वरवीं Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. Sorvesporak sui, sorvesporak sui, sorvesporak sui, sui, sui. सर्वेस्पो तुमचे सव्यासो मार्क पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान एकदा फारिसियो भायर सरले आनी जेजू कडेन भासाभास करूंक लागले आनी ताची परिक्षा करूंक ताचे कडेन स्वर्गावेली एक खुणा मागूंक लागले आनी आपल्या काळजांत तावन सुस्कारून ताणें म्हणलें ही सोसत कित्याक म्हूण खूण सोदतात हांव तुमकां खरेंच सांगता हे सोस्तीक खुणा मेळचीच ना आनी तुमकां सांडून तो नव्यान ओड्यार चडलो आनी पेल्या तडी गेलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ बाबा भयणीनो आमचो आयचो विशय तुजो भाव खंय आसा दुसऱ्यांची निगा घेवंक आमकां उलो ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना एक घोटणी ती काणी रुपान सांगलोली खोरी वो खोट ती नोकलो जें कितें वाचलां तें तुमच्या मुखार दवरता बाबा भयणीनो एका पयशिल्ल्या देशांत न्यूयॉर्क ह्या वाठारांत किरीत भाशेन एक प्रिजांव आसा आनी थंयचो टेम्परेचर वेदर आमी म्हणटा पळय तो थंड असल्या वाठारांत असल्या संदर्भांत ह्या प्रिजांवान कैदी आसा आनी तेंच्या ह्या कैद्यां खातीर तांची ओत्मीक वाडी खातीर तांचे नवसरणेच्या आदारा खातीर किरीत भाशेन एक कोपे लावन त्या प्रिजांवान आपली वस्ती करता तांची नवसरणी करचे खातीर तांचें मन तांची ओत्मीकताय वाडचे खातीर एक कार्यावळ तांकां आसता ती म्हटल्यार देवाच्या उतराचेर नियाळ आनी ह्या संदर्भान ही घडणी ताणें बरोवन दवरल्या दर दिसा सकाळचे उठल्या उपरांत
सगोट बरोबर येवन जांकां खुशी आसा ते एक रावंड सकल करून बसताले आनी हो सकल करून बसता तेन्ना हो कोपेलांव जो आसलो तो तांचे मदेकोत येवन आपुणूय बसतालो. तांकां कोणाय एकल्याक देवाचें उतर उकडून वाचूंक लायतालो. अशें आसतना जायते वोपारींतल्यो खंयची एक वोपार ते घेताले जाल्यार ही घोडणी घडल्या त्या दिसा किरीत भाशेन बऱ्या समारीतकार ही वोपार तांणी घेतलोली. त्या दिसा एक नवो कैदी तांचे मदें आसलो आनी हो कैदी किरीत भाशेन दुसऱ्या एका बिल्डिंगांतलो आसलो, न्हय सदांच्या बरोबरचो. हो कैदी हे दुसरें बिल्डींग जावन आसलें मानसीक रोगी खातीर, म्हणजे आमी म्हणटा जे कोण मातशे तकलेन उत्सुक्त आसा तांचे खातीर. त्या बिल्डिंगांत जावन ह्या बिल्डिंगान आज किरीत भाशेन हे तांचे भेटेक तो आयलो, सोबेक तांकां बरोबर तो आयल्लो. आनी जेन्ना तो थंयसर आयलो तेन्ना किरीत भाशेन सगल्यांनी ताका खुशालकायेन येवकार दिलो. देवाचें उतर ताणीन वाचलें आनी उपरांत ह्या कोपेलावान ताका असो म्हटलें, आतां थोडो भोव वेळ आमी ओगेपणान जें कितें आयकलां ताचेर नियाळ करुया. नियाळ केल्या उपरांत ओगेपणान जें कितें तुमकां अणभव आसा, तुमकां कितें दिसता तुमी सांगूंक जाय तें तुमी आप कुशीन आप मनान सांगचें. आनी अशें दर एकलो वेगवेगळे आमच्यान त्या वेळार कितें करूं येता, आमकां कोण परी तें देवाचें उतर लागता तें आपली मनां आनी काळजा प्रमाणे परगट करूंक लागले. जेन्ना हो स्वभाव हें वातावरण आसतना त्या दिसा अदिकूच थंडाय पडलोली. ते जंय जमलोले आसले थंय गरमी वाडोवंक हिटर जो घातलेलो तातूंत भोव गरमी तांकां मेळटाली. ह्या संदर्भान तांचे मदें जो भाव बसलेले तांचे मदें एकलो असो आसलो जो फकत एक बेश्टे टी शर्ट आनी पॅण्ट घालून आयिल्लो. दुसरे थंडायेक लागून आपूण आपणाक पांघरूंक 2 ब्लँकेट्स घेवन आयलोले. जाल्यार वो जो भाव आयिल्लो पयलेच फावटी तोय 2 ब्लँकेटां घेवन आयिल्लो. आनी ही भासाभास नियाळ परगट करता आसतना अवचीत वो भाव उठ्ठा जो मानसीक रोगी आसलो, पिडेंत आसलो, तो उठ्ठा. या जो भाव एक टी शर्ट आनी पॅण्ट घालून आयिल्लो सगलोच थंडायेन कळकळटालो, ताचे शिंवेता आपले ब्लँकेट काडटा आनी ताच्या हानार घालता. सगळे जाण थोटाक जावन कितें करता काय म्हूण पळोवंकूच रावता. दुसऱ्यांनी नियाळ चिंतून आनी काळजान तावन परगट केलो. ह्या भावान आपली जिविताची चालींतल्यान तो परगट केलो. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयच्या पयलें वाचप किरीत भाशेन उत्पत्तीच्या पुस्तकांतलें घेतलेलें आसा आनी कायन आनी आबेल हांची खबर आमच्या कानार सादलेली आसा. दोगूय भाव किरीत भाशेन देवाक आपलें बलिदान भेटयता, पूण एकल्याचें बलिदान देव स्विकारता. हें स्विकारलां म्हणून, आपलें नाकारलां म्हणून किरीत भाशेन राग कितें करता तें आमच्या कानार त्या उपरांत सादलेलें आसा. मोगाळ बाबा भयणीनो, आज जेन्ना आमी ह्या विशयाचेर नियाळ करता तेन्ना किरीत भाशेन देवाच्या आज्ञाचो उगडास करूंक आमी गरज आसा. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. कारण जरी तर आमी देवाचो मोग करूंक आमकां किरीत भाशेन पयली समर्थीचो उपदेश उगडास करता जाल्यार त्याच देवाक ओळखूंक ताचो मोग करूंक आमी सोदता जाल्यार पयलो म्हटल्यार दुसऱ्यांचो मोग करूंक, जो म्हजे बोगलेक आसा ताचो मोग करूंक. आनी हेच आयचो विशय आमचे मुखार दवरता. आबेल कायनाचे बोगलेक आसलो, ताचो भाव जावन आसलो. जे सुरवातेक तुमचे मुखार उदाहरण दिल्लें आसा ते सगळे कैदी, पूण कैद्यापणांत भाव, मनीसपणांत भाव, हें जावन आसलें मनशाचो स्वभाव.
पूण जायते पावटी आमच्या वस्तूक सैमान मनशाळ सैमान हेंच आमी विसरता. जानवरां कशीं आयच्या पयल्या वाचपान जे देव खुद म्हणटा, जरी तर तूं मनीस कसो जिवंक विसरलोय, मनान तुज्या नियाळूंक विसरलोय जाल्यार राग तुज्या उमऱ्याच्या दारार आसा, तुका गिरासो. तो गिरासलो जाल्यार जनवारा परी तुजी गोच जातली. आज मोकाळ बाबा भयणीनो, खरीत भाशेन आमच्या जिविताचेर नियाळ करुया. आमचो स्वभाव कोण परी जाला काय? देवान आमकां मोगान रचल्या, जसो आमी देवाचो अणभव मोगान घेतला तसोच एकामेका सवे वो मोग पोरकोट करूंक आमकां आपयता. न्हयच फकत उतरांनी पूण आमच्या जिविताचे दर एका पावला वरवीं, दर एके चालींतल्या वरवीं आमी जिवंक पावल्या काय देवाची ही आज्ञा. मोगाळ बाबा भयणीनो, किरीत भाशेन जरी तर आमी विशयाचेर एक धांवती नदर मारली, तुजो भाव खंय आसा ह्याच उतरांचेर नदर मारली, चालती नदर मारली जाल्यार आमकां किरीत भाशेन एक लोकेशन अशें म्हणूं येता. जरी तर आमकां कोणी भेट करपाचो येवचो आसा जाल्यार आमी म्हणटली आजुनूय पावूंक ना, खंय आसा गाय हो, खंय पावलो गाय हो. आनी आयच्या संदर्भान मॉडर्न कॉन्टेक्स्टान आमी म्हणटली GPS. किरीत भाशेन आमकां लोकेशन जाणा जावंक जाय आमच्या उगडासाचे मोगाचे. देव आमचे खातीर आमचें लोकेशन जाणा आसलो, आमचे सोदीक तो आयलो. पातकी सैमांतली उबारून आपल्या सरशी एकवटावंक तो आयलो. मोगाळ बाबा भयणीनो, आज म्हज्या बाबाचें लोकेशन हांव जाणा काय? हो आयचो प्रश्न आयची वाचपां आमकां करता. देव जाणा आसलो आमी वस्तूक कशी आमच्या पातकी सैमान स्वबार पावटी शेवटतली. आनी ह्याच खातीर न्हय आमचेर पूण आपल्याच वस्तुंकी किरीत भाशेन फुक्या देणे कशें आपल्या पुताक धाडून आमची सोडवण आनी तारण तो करता आनी आपल्या संबंदान आमकां एकवटायता. मोगाळ बाबा भयणीनो, आज आमचींच बाबा भयणां एकाच घरांतली किरीत भाशेन रागाक सांपडून, द्वेसाक सांपडून, आशेक सांपडून ह्या आज्ञाचेर किरीत भाशेन देवाच्या मोगाचेर आडवेता. जेन्ना आमी आयचो विशय नियाळटा, उगडास धरूंक गरज आसा, जेन्ना आमी ह्या पवित्र जाग्यार आसा, पवित्र खुर्साची परबेक आमी तयार जाता, तेन्ना खुरीस आडव्या आनी उब्या लांकडाची जोड जावन आसा. जरी तर एक लाकूड वयर तावन सोकला आमकां दाखोळ करता जाल्यार दुसरें लाकूड आडवें उगडास करता. उब्या लांकडाचो संबंद आमचो आनी देवाचो खुणायता, आडव्या लांकडाचो संबंद आमचो समेस्तांचो खुणायता. सोबार पावटी ही उतरां आमच्या कानार सादल्या आसतलीं, पूण जे भाशेन आयकल्या ते भाशेन तांचो वापर करून जिवंक आमी वावुरल्या काय? हो आयचो प्रश्न ह्या जाग्यार आमीच आमकां करूंक गरज आसा. मोगाळ बाबा भयणीनो, देवान कायनाची भेटोवणी मानून घेवंक ना, पूण आबेलाची भेटोवणी मानून घेतली. कित्याक स्विकारली, कित्याक जाणून दिली हाचेर उल्लेख करूंक ना. गरज आसा पळय तें किरीत भाशेन जरी तर आमी भेटयता तें खऱ्या मनान भेटयता वो ना. जें कितें आमी दुसऱ्यांक दिवंक सोदता तें खऱ्या काळजान आनी खऱ्या हितेसमान दिवंक सोदता वो ना. आज किरीत भाशेन ह्या वाचपाचेर ह्या विशयाचेर नियाळ करता तेन्ना आमी दुसऱ्यांक कितें दिता जाल्यार दुसऱ्यांचो हुस्को आसूंक गरज आसा. आमी दुसऱ्यांचें लोकेशन विचारता तेन्ना किरीत भाशेन आमकां दुसऱ्यांचो हुस्को म्हणून आमी विचारता. आमची घरचींच खंय पयस गेल्यान जाल्यार उशीर जालो येवपाक जाल्यार फोन करून आमी म्हणटा खंय आसाय तूं, इतलो वेळ कित्याक लागलो. जाल्यार आज जेन्ना ह्या विशय आमी घेतला तुजो भाव खंय आसा, तेन्ना आमी आमचो भाव खंय आसा ती जाणा जाल्यार हांव गाय हुस्को आसा गाय, आमकां हुस्को आसा जाल्यार आमी जाणा जावंक पावतल्या म्हजे भावा मदें, म्हज्या इश्टा मदें, म्हज्या शेजार सामाऱ्या मदें कितलो अंतर आसा, कितलें डिस्टन्स आसा तें. जरी तर आमी हें जाणा जावंक पावलीं जाल्यार हुस्क्यान आमी हें माप, हें डिस्टन्स आसा तें भरून काडूंक वावुरतल्या.
जरी तर आमी हें डिस्टन्स बरोवन काडूंक वावुरता जाल्यार आमी देवाची आज्ञा जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात ही आज्ञा पाळूंक वावुरतल्या. मोगाळ बाबा भयणीनो, आज किरीत भाशेन आमी ह्या विशयाचेर नियाळ करता तेन्ना सोबार प्रश्न आमचे मदें उत्पन्न जाल्या. ह्याच प्रश्नांक आमचो जबाब आमचे चालींतल्यान न्हय फकत उतरांतल्यान कोण परी आमी दितेल्या आनी कोण परी आमी जियेतल्या तें आमी निश्चय करूंक गरज आसा. तरी ह्या वेळार किरीत भाशेन ह्या जबाबांक प्रश्न दिवन ह्या पवित्र सेवा धर्मान फावो तो आदार आनी बळ आमकां दर एकल्याक आमी आमच्या बलिदानांतल्यान मागून घेवया. सगळीं उबी रावया आनी ह्या वेळार काय आमची मागणी आमची करसो आमी देवा बापाक उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजू बऱ्या गोंगड्या भाशेन हुस्क्यान भरलोले गोंगडी ते जावंक पोरजेच्या ओत्मीक आनी दुसऱ्या गरजांनी तांची निगा घेवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी निस्वार्थीपणान पोरजेच्या आनी सोयंबाच्या बरेपणा खातीर उमेदीन वावरूंक समाजाच्या देगेर आसलोल्या भावा भयणीची निगा घेवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे आयच्या मिसावांचो विशय वाचपा आनी प्रवचन दुसऱ्यांची मोगान निगा घेवंक उलो करता. आमच्या उतरांतल्यान आनी बऱ्या कोरण्यांतल्यान आनी एकामेकाची निगा घेवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्यो जायत्यो गरजो आनी मागणी आनी भावार्थान ह्या पवित्र जाग्यार घेवन आयल्या. देव आमची जण एकल्याची निगा घेता. तर तांचे येवजणे प्रमाणे आमची मागणी आमकां फावो जावंक ह्या मिलाग्रींच्या कुर्साच्या मोजतीन बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. भोव मोगाळ बापा आमच्यो गरजो आमची मागणी आमी तुका उबारल्यात. किरीत भाशेन दुसऱ्यांची निगा घेवंक दुसऱ्यांचो हुस्को धरूंक दुसऱ्यांचे सेवेक पावूंक ही मागणी ह्यो गरजो आमकां आदाराची जातली जाल्यार काल ती कायेन ती मानून घे म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. पेटोने वेल्यार आमी गायन करुया C14 देणी आमची पेज 34. देणी आमची तुका आमची काळजां
जेजू आमची कांसागलो दाकांचो रोस गोदोलो दोलो जेजूच रोगोत तो सादोलो जेजू आमकां पिवोन दिलो आमचो आत्मा रोस सादलो. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या तंत्रेम बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमे आमच्या आनी आखे पवित्र शुभेच्छा दवा सर्वेस्पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या बापा, खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगल्या मनशा कुळाक पातकाचें बोगसणें सोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सर्व पातकांतली आमकां नितोळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पो तुमचे सवी आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासिया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं मनशा कुळाची सोडवण खुर्साच्या रुकार करूंक तुवें थारायली. रुखांतावन मरण उपजलें, रुखांतावन जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देवचार सैतिवोन जाल्लो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण देखून खुर्सार सैतिवोन जाल्ल्या जेजू देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांची संगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit. Dolbaranzo सर्वेस्पोरदू Organi संसार बोरला तुझ्या वैभवा Sorgin tuha soy soy. सर्वेस्पोराचे नांवीन येता ताका सोय सोय Sorgin तुका सोय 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 सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपली कुशीन कुश्ट मरण सोसूंक वेची आदी ताणेन उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमची बसत समोर पुंची. तीच बरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान तेन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें एरोगोत. पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमची बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावाड ताचो कूट पोर घोटुया.
सुमयाची सुवामी ओंडो काता आणि एकासीतले पियेता इतले पोटी तुमय बोवान येसू आमी तुझे मरण परगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्रे तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या कोंडली बापा आनी सिमिया आमच्या आदारी गोंडली बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची खेरीत भाशेन ह्या आल्तरा भोंवतणी एकटोलल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंखवार मारये देवाची माई संगती भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन थेर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, चिराय आमकां येवंक, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो देस्पतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां तायणीन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. जोशी येतान राजवत चलयता सासनाच्या सासनाक. सुमियाची शांती सदां काल तुमचे इस्तवी आसूं. एकामेकाक मोगान आनी आस्तेतोणान शांती दियात. देवाची शिळये संसाराचे पाप काटेले. आमची काकूत कोर, आमची काकूत कोर. देवाची शिळये संसाराचे पाप काटेले. आमची काकूत कोर, आमची काकूत कोर. देवाची शिळये संसाराचे पाप काटेले. आमकां शांती दी, शांती दी. ही ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हूण म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
जेजुकामच्या कालचं निशोंग वेतन आमी गायन करूया D47 जुईम प्रीती मोग वस्ता पेज 75. Sui priti mogu bosta Duini waji rasa Sui priti mogu bosta Duini waji rasa Hektai kelia Amka cheese Jesu amci dados anonani vortepon Sui priti mogu bosta Duini waji rasa Sui priti mogu bosta Duini waji rasa Cibia deva cibiran Daso mogam cakalsa Dur korea monan korci Priti ekam Sui priti mogu bosta Duini waji rasa Sui priti mogu bosta Duini waji rasa Suryetang hamisanya Dolmona cia sona Sogri viva tahamuni Jesus Maria suni Sui priti mogu bosta waji rasa Sui priti mogu bosta waji rasa Por soli nukutushi Jesu ami poloche Sorgar bokta sangati Voivovani tikari Sui priti mogu bosta waji rasa Sui
प्रार्थुया. सोमिया जेजू क्रिस्ता खुर्सार उमकळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या कुर्सातान उपजतल्या देवीक जिवान आमकां भरल्याय. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवनपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं काल मागता. जेजू जो जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासनाक. मातशें बसूया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, भोगतीन ह्या मिसाचे भेटेंत तुमी वांटो घेतलो देखून तुमकां देव बरें करूं. आनीक भोगती गितां गावन आमकां आदार करपी आमच्या गायन मंडळाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमचे मदें फादर पिटर फेर्नांदीस सांतिस्ते फिरगोजेचो पातकूर आनी आमकां मिसाची भेट भेटयला, आमचे पासत मागला आनी देवाचें उतर परगटलां. ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. फादर, तुमचेर आनी तुमच्या गवळीक वावराचेर देवान उपोट आशिर्वाद घालूं. दर दिसाक आमची नोवेनाची मिसां हे भाशेन पयले मीस 7:15 पावणे 7 पवित्र संस्काराक बोजोण, दुसरे मीस 9:15 8:30 वाजता कुर्साची वाट आनी तिसरे मीस सांजे 6:15 इंग्लीश भाशेन पावणी 6 तेर्स. ह्या सातोळ्यांत शुक्रारा दीस 21 तारखेर कुर्साची वाट आमी इगोर्जे भायर करतले. रस्त्याचेर तुमी पळयला आमचे स्टेशन्स ऑफ द क्रॉस आसात. आमी दोंगूर देंवतात आनी मागीर चडटले. कुर्साची वाट प्राचिताच्या मनान जातात आनी ह्या कुर्साचे वाटेन शुक्रारा दीस वांटो घेवचो. फेस्ताचे दिसाक 23 तारखेर येता त्या आयतारा दीस मिसांचो वेळ हे भाशेन पयले मीस 6 वाजता, दुसरे मीस 8 वाजता आनी तिसरे मीस 10 वाजता. सांजे इंग्लीश भाशेन मीस 6 वाजता. दर दिसा कुमसाराक यादनीक हाजेर आसतात. म्हजे दावे वाटेन कॉरिडर आसा थंयसर रुमांनी. म्हणटच तुमी कुमसार जावचें आनी जिविताची नोसरणी करची. फेस्ता दीस आमच्या पार्किंगाची मांडावळी भाशेन मोटरसायकली जी आसात त्या आमच्या फुडल्या मेन गेटीच्या आदारार मोटरसायकली आनी सगळीं 4 व्हिलर्स जी आसात आमची वाहनां घेवन वयर जे दोंगरार आमच्या पार्किंग लॉट आसा थंयसर तुमी पार्क करची. मागता कोणाय लागीं रस्त्यार तुमची गाडी पार्क करिना जावंक, कित्याक मागीर ट्रॅफीक जॅम जाता, लोकांक भितर भायर सरपाक आडखळ जाता. आनी जेन्ना तुमी तुमच्यो वाहनां गाडयो पार्क करतात तेन्ना दुसऱ्यांचें पयलें चिंतचें, दुसऱ्यांक आडखळ जायना जावपाक. आमचे वॉलंटियर्स आसतले पूण सगळे कडेन एक एक पावटी वॉलंटियर्स पावनात. जबाबदारेन तुमी वाहनां पार्क करची म्हूण आमची विनंती. जीं कोण चलून येतात तांकां ब्रिजी सकला बस आसतली म्हणटच ही सुविधा तुमकां दिल्या येवपाक आनी वचपाक, ताचो तुमी फायदो काडचो. फेस्ता दीस सांजे 7:30 वाजता एक धर्मीक दाखोवन तियात्र आसा जाचें नांव पाद्र पियो. हो तियात्राचो बरयणार आनी माचेर हाडपी प्रिन्स जॅकब. तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण आसा. ह्या तियात्राक टिकेटी नात. तुमी येवन पाद्र पियोच्या जिविताचेर नियाळ करचो. जीं कोण मिसाक इंतेसां दिवंक सोदतात तांणी ऑफिसांत वचून दिवचीं. आनी आमच्या ह्या केंद्राक कोणूय दुडवांचो आदार करूंक सोदता ताणें आमच्या कॉरिडरांत कावंटर आसा थंयसर आमच्या मागण्यांच्या जम्याची वांगडी आसात तांकां भेटचीं. आमी भायर कॉरिडरान मेजाचेर 2 इंटेन्शन बॉक्सां दवरल्यांत. तुमचे पासत ओ कोणूय दुसऱ्या पासत तुमकां मागूंक जाय तुमचे इंटेन्शना पासत तुमी थंयसर दवरलेल्या कागदाचेर तें बरोवचें आनी इंटेन्शन बॉक्सान घालचें. ताका पयशे नात. आमचे इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप मेंबर्स आसात
ती मागीर पवित्र संस्कारा मुखार तुमी बरयला ते सां पासत ती मागतल्यात. तर तुमकां दिसता कोणा पासत मागोंक तुमी बरोवन घालचें. तशेंच आमच्यो धार्मीक वस्तू आसात. ऑफिसाचे भायर कावंटर आसा आनी प्लस स्टॉल आसा. कोणूय तर तेर्साचें कोंत हुंयचे आत्मीक बुकलेट कितें आपल्या आत्मीक वाचपांत वाडोवंक वाचूंक सोदता तांकां वस्तू विक्रेक मेळटात थंयसर भायर कॉरिडोरांत. तशेंच तुमची तान बूक बागोवंक आमचो स्नॅक्स कावंटर आसा. म्हजे दावे वाटेन गेट आसा भायर सरता पळय थंयसर विक्रेक आसा. तुमी ती घेवन बूक मारची. आमच्या ह्या घरांत परंपरा आसा. जुजेबाजाच्या टायमार सावन बायगून जुजेबाज ह्या घरांत जियेलो 6 म्हयने तो रावलो श्रीलंकेक वेचे पयलीं. आनी जायते मिस्योनार आमचे ह्या घरांत सावन श्रीलंकेच्या वाठारांत गेले. आयज श्रीलंकेन भावार्थ आसा जाल्यार कातोलीक भावार्थ उरला जाल्यार तो बायगून जुजेबाजाक लागून. म्हणटच ह्या घरांत ते असले यादनीक असले आनी जे पाद्रीपणाक आकारणी करतात ते सिमनारिस्टूय हे जे ओल्ड बिल्डींग तुमी पळयता तातूंत ते रावताले. आनी तांची एक पद्दत आसली. जो गरीब लोक हांगासर इगर्जे फुडल्यान एकठांय जातालो तांकां ते खाणा जेवणाच्यो वस्तू दिताल्यात. आनी कोणें दुडू दिले जाल्यार गरिबांक तेय बी ते वांट्टाल्यात. आमच्या फिरगोजांनी बी नोवेनाच्या वेळार आमी अशें ही बरी करणी दुबळें सवें करता. ह्याय आमच्या ह्या घरांत आमी ते कोत्तले. कोण उदारपणान गरिबां खातीर खाणा जेवणाच्यो वस्तू दिवंक सोदता तांणी ऑफिसांत हाडून दिवच्यो. आनी त्याच बरोबर तांकां कितें दुडवांचोय आदार दिवंक सोदता ताणें दिवचें. गरिबांक दिल्ले तुमचे दुडू आमी सेंटराक वापरिनात. ते गरिबांचे दुडू ते गरिबांकूच वेतले. त्याच बरोबर बायगून जुजेबाजाच्या उगडासाक आमी पेज वांट्टा. फेस्ता दीस 23 तारखेर आयतारा दीस आमी ती वांट्टले. जायतो लोक भावार्थान ही पेज जेवता. आनी थोडीं जाणां आपल्या दुयेंत घरच्यांक टिफीन घेवन येवन ती ताचो पेजीचो नीस व्हरता घरा. पेजींत कितली पेकोवणी आहा ती आमी जाणा. आनी त्या भायर जेन्ना आमचो भावार्थ ताका मेळटा ते पेजेक लागता तेन्ना त्या भावार्थान आनीक आमी बरीं जाता. जायत्या लोकांनी येवन आमकां सांगलां की तांकां पेकोवणी मेळ्ळ्या म्हूण. तांचो तो भावार्थ. पेज एक माध्यम जेजूची कृपा व्हांवोंक. म्हणटच ह्या बरे करणेक आमचो कोण आदार दिवंक सोदता पेजेक तांदूळ दिवंक सोदता ताणें उदारपणान दिवचें आमच्या ऑफिसांत हाडून. उपरांत आमी त्याच तांदळाची पेज करून ताचेर आशिर्वाद घालून मागणें करून ती लोकांक वांटले. बुधवारा दीस जे कोण आमचे घरचीं गोंयचे भायर आमच्या भारताच्या वेगवेगळ्या प्रांतांनी वावर करतात तशेंच परदेसांत जावं युरोपाक अमेरिकाक बोटीचेर ओ गल्फ कंट्रीज खंयच्याय जाग्यार परदेसांत वावुरतात तांचे खातीर तांचे भलायके खातीर आनी तांच्या वावराचेर बेसां पडचे खातीर बुधवारा दीस आमी दीस भेटयला. त्या दिसा खास तरेन तांचे पासत आमी मागतले. ब्रेस्तारा दीस ज्या गोव बायलांक भुरग्याचें देणें ना भुरग्याच्या देण्याक आशेतात तांकां भुरग्याचें देणें मेळूंक ब्रेस्तारा दीस आमी दीस भेटयला. तांचे पासत आमी मागतले. आनी शुक्राराक आमी सगळ्या पिडेस्तां खातीर मागतले. शुक्रार आमकां जेजूच्या कोश्टांचो उगडास करता. जायतीं आमचीं भाव भयणां पिडेंत कश्टावतात थोडी मारिकार पिडेक लागून. तुमची कोण पिडेंत आसात येवपाक जाता तांकां हाडचीं त्या दिसाक. हाडूंक जायना जाल्यार तुमी येवचें आनी ह्या पेकोवणेचे रितीन मिसाचे भेटेन आनी उपरांत एक खास मागण्यांत आमी वांटो घेतले. शुक्रारा दीस सगळीं आशिर्वादाक उबी रावया. आयज बांबोली ओल्ड गोवा आगासाई तशेंच आमची ओल्ड गोवाची डिनरी पोंडा आनी बेनावली ह्या सगळ्या लोकांनी मिसांत वांटो घेतला. आनी तशेंच कोलवाचो लोक जो मिसाचे भेटेन वांटो घेतला तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी तुमच्या मागण्यांचेर देव आशिर्वाद घालूं.
सर्वेस्पो तुमचे सवी आसूं तुमचे सोवे असो आनी सर्पोत विदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात दुसऱ्यांची निगा घेवंक आमकां उलो केला तेन्ना क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार मिलाग्रींच्या कुर्साक मागणे तुमच्या बांकाचेर लिफलेटी दवरल्यो आसात ताचेर आनी गायनाच्या जेल्याच्या फाटल्या पानार ते मेळटा सगळीं बराबर पवित्र कुर्सा जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या पलंगा तुजे वयर जेजून सगळ्या मनशा कुळाचें तारण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसणे पातकांचें देंवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडलें आमकां देव जिवीत आनी केली आमकां देवाची भुरगीं जेजू बराबर दायजी सासणाच्या सुखाची कुर्सार मरून तूं मोगळा जेजू बापा खालतो जालोय आतां तूं आमकां सगळ्यांक तुज्या शिसांक आपयताय कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें होय मोगळा जेजू नाकारता म्हाकाच नाकारता सगळ्यो म्हज्यो खोट्यो वंदावण्यो घेता म्हजो दिसपट्टो खुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खुशी तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा तुज्या कुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो अंतर करिनासतना सगळ्या म्हज्या भावा भयणीचो न्हूच म्हाका बरें करतल्यांचो पूण म्हाका कसलोच आदाब वो फायदो हाडिनासतल्यांचो आनी खेरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो म्हाका वायट करतल्यांचो हें सगळें करूंक जेजू सोडवणारा म्हाका जाय तें सोंसचें पडटलें सांडचें आनी सोडचें पडटलें हें सगळें म्हणल्यार तुजोच खुरीस मोगळा जेजू हेंच तें तुज्या कुर्साचें देवस्थान कुर्साचो नीज मोग म्हूण बांदून घेता पवित्रा कुर्सा तुजे वरवीं जेजून आदामाच्या पातकाचें बोड मोडलें आनी पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर जैत वेलें मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार तुमचें मागणें मनांत हाडचें म्हाका आदार दी हांवें पातकाचेर आनी सर्व वायटाचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक आनी सोंसणीकायेन तुजेर पातयेवन रावूंक देवाचे कुशे प्रमाणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून अशें जावं शेवटाक आमी गायन करुया I-25 पवित्र कुर्सा पेज 132 Povit kursa mawardra kalason pamchari goita polong tu soru warnaratso no mantu
so